हांव मिराबागकारांक परत एकदा सांगपाक सोदतां, एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून फाटले फावटी तांचे 4 जाण रिप्रेझेंटेटिव्ह आमच्या कडेन आयिल्ले. आमदार गणेश गांवकार आशिल्लो, सुभाष फळदेसाय आशिल्लो, सुभाष शिरोडकर आशिल्लो, हे सगळे जाण आशिल्ले. तांच्या डेलिगेशनाक जेन्ना आमी सांगलां थंय बंधारो जावचो ना, तांच्यांनी मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरचो. हांव आयजूय परत एकदा तांकां सांगता, थंयसर बंधारो कदापि जावचो ना हे तेंच्यांनी तांकां आश्वस्त करतात आनी तेंच्यांनी आपलें आंदोलन जें आहा हें आंदोलन थारोवचें. आनी जर थंय बंधारो जालो जाल्यार म्हाज्या कडेन परत येवचो. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांव जबाबदारी घेता. तेंच्यांनी वगीच जे 40-45 दीस बसल्या आपल्या आरोग्याची काळजी घेवची आनी अननेसेसरी आंदोलन वाडोवचें न्ही, अननेसेसरी आझाद मैदानाचेर हांगा थंय करचें न्ही. म्हाका तेंच्यो भावना कळटा की तेंच्यांनी सांगल्यार तेंच्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज हांवें समजून घेतल्या. म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की आमी जॅकवेल आनी बाकी सुद्दां कितें म्हटलं त्या प्रोजेक्टाचेर आमी आत्तां कांयच विचार करिना आनी पुराय बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही तो ऑलरेडी पयरूच म्हणजे तांकां ऑलरेडी सांगलां. म्हणजे सुभाष शिरोडकर आनी गणेश गांवकार आसतना सुभाष फळदेसाय आशिल्लो की बंधारो आमी बांदिना. त्या खातीर म्हाजी तांकां रिक्वेस्ट आसा सगळ्या जाणांक की तेंच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेवचें आनी तेंच्यांनी घरा वयचें. रस्त्यार बसल्यान तेंच्यांनी रस्तो ब्लॉक केल्लो आसा. हांव तांकां परत एकदा सांगता, रस्त्यार बसपाची गरज ना. ओके, अरे प्रत्येकाक मुख्यमंत्र्याच्या जे उतर पब्लिकली जे सांगता पळय न्ही ताका तितकीच व्हॅल्यू आसता. मुख्यमंत्री परत एकदा पब्लिकली सांगून मुख्यमंत्री परतूंक शकना. तूं ऑन रेकॉर्ड आसा म्हणून तुका सांगलें हांवें. जेन्ना हांवें सांगलां बंधारो जावचो ना, इट इज एज गूड एज गिवींग इन रायटींग. कितें म्हणल्यार स्क्रॅप लेटर कित्याक म्हणून काडपाचें? जेन्ना जावचो ना म्हणून जेन्ना डिक्लेअर केलो, ओके, थंयसरली मशिनरीज मूव केली, ते मशिनरीज ना तेन्ना जावचो ना. कित्याक प्रत्येकाक इन रिटर्न प्रत्येकाक जाय कित्याक म्हणून? मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास ना? मुख्यमंत्र्यान सांगलें तें पटना. मुख्यमंत्र्यान सांगलो ताचेर विश्वास दवरतो आनी तांच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेवचें.